कोंकणी टीव्ही कॅनडा हाचेर कोंकणी खबरो। हांव रॉनी मोंतेरो तुमकां सर्वांक माया मोगाचो प्रणाम। कोंकणी टीव्ही कॅनडा दूख पावता डिसेंबरच्या 30 आनी 1 तारखेर देवादीन जाल्लो आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 हाच्या मरणा पासत आनी ताच्या आत्म्याक शांती पाठयता। सर आमच्या वीक्षकांक कोंकणी टीव्ही कॅनडा एक संतोष भरीत, उल्हास भरीत आनी भलायके भरीत नवें वर्स मागता। ऑटावा कोंकणी एसोसिएशन फाटल्या 2 वर्सांच्या पॅन्डेमिकाच्या विरामा उपरांत पयले फावटी मँगलोरियन कम्युनिटी आनी गोवन कम्युनिटी सांगाता मेळून क्रिसमस आचरण करतात। कॅनरा वर्ल्ड फाउंडेशन आणि फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर तांच्या कॅनरा कल्चरल सेंटर हातूंत व्हॅलेंटायन्स पार्टी आसा केल्या। कोणाक हातूंत पात्र घेवंक आसा तांणी कॅनरा वर्ल्ड फाउंडेशनाच्या ऑर्गनायझर्सांक कॉन्टॅक्ट करचें। दायजी दुबाई हांच्या आश्रयाखाल 2 घडी आसून काडी टीव्ही कार्यक्रमाचे विशेष रेकॉर्डिंग जानेवारीच्या 9 तारखेर विश्व कोंकणी केंद्र शक्तीनगरांत चित्रीकरण जालें। हातूंत आमच्या सर्वांच्या वळखीचो एक बरो नट, दिग्दर्शक आनी बरो गावपी मनोहर पायस, ताचे सांगाता ऑस्टिन डिसूजा प्रभू चिकागो, डायन डिसूजा दुबय, ऑल्विन पिंटो दुबय, ऑल्विन दांते पेर्नाल आनी लुसी लोबो आरान्ना कुवेट आनी हाका सांगात दिलो। साविशन सभा आंजेलोर संघटन हांच्या आश्रयाखाल तांच्या 50 वर्सांच्या सेवेच्या उगडासाक दुर्बळ्या कुटुंबांक घरां बांदून दिवच्या योजनाक आदार जावन मांडून हाडटा 110वी मेल्विन पॅरिस नायट। कॅनडांतल्या सर्व कोंकणी संगीत प्रेमींक मंगळूर थावन मेल्विन पॅरिसाचे प्रणाम तशेंच नव्या वर्साचे शुभाशय। हांव तुमचे समोर आसा तुमकां एक खबर दिवंक, एक संतोशाची खबर दिवंक। साविशन पावल सभा आंजेलोर संमेलन आपल्या निरंतर 50 वर्सांच्या सेवेच्या उगडासाक दुर्बळ्या कुटुंबांक घरां बांदून दिवचे योजनाक आदार जावन मांडून हाडटा म्हजी 110वी 110th मेल्विन पॅरिस नायट ह्याच म्हयन्याच्या 22 तारखेर मंगळूर कापितानियो इस्कॉलाच्या उक्त्या मैदानार सांजेच्या जुस्त 5:30 वरां। साविशन पावल सभा म्हणटाना तुमकां कळीत आसा तांचो वावर, तांणी दुबळ्यांक करची सेवा आनी तांच्या ह्या 50 वर्सांच्या जुबलेवाच्या उडासाक तांणी म्हजे तावन कुमक विचारली आनी तांकां म्हज्या नायटाद्वारे
कुमक करूंक हांवें म्हजी परवानगी दिली आनी त्या दिशेन परवां 22 तारखेर आसा म्हजी 110वी नायट. आतां हांव तुमचे समोर आसा तुमची मजत मागून कांय तरी ह्या नायटाच्या खर्चा बाबतींत तुमी स्पॉन्सरशीप दिवन ह्या व्हडा योजनाक तुमचो आदार दी जाय म्हणून ह्या मुखांत्र विनंती करता. तुमी ह्या व्हडा योजनाक तुमचो सहकार दितेल्याक म्हणून हांव खंडीत भरवसतां आनी तुमच्या सहकाराक तुमच्या कुमकेक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तुमकां सर बरें मागता. MTG डुएट सिंगिंग स्टार्स आणि जिगीबिगी तारा हाच्या यशस्वीनंतर दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर आराम जाता कोंकणींत पयले फावटी नवोच सिंगिंग रियालिटी शो दायजी वर्ल्ड ट्रिओ स्टार्स. तुम्ही सांगूचो प्रणाम. हांव कोमल डिसूजा. वेगवेगळ्या तालंतांक एक अपुरबायेची वेदी जावन आसा दायजी वर्ल्ड टीव्ही. विभिन्नतान बरयल्ल्या शोआ मुखांत्र आमच्या लोकांक तांचे तालंत दाखोवंक सबार अवकाश खंडीत जावन मेळ्ळात आनी ह्या तालंता पैकी आमकां संगीताचो ओळख आसतना आमच्या मतीक येता लोकां मोगाळ्ळ 2 शो, एक मात न्ही बगार 2 शो ते जावन आसात डुएट सिंगिंग स्टार्स आनी जिगी बिगी तारा. आनी ह्या शो उपरांत आतां तुमच्या मुखार आमी हान येता म्हणजे दायजी वर्ल्ड टीव्ही हान येता आनी सादर करता ट्रायो सिंगिंग स्टार्स. सो हांगासर ह्या नांवांतच तुमकां खंडीत जावन कळीत जाता कितें म्हणून. तुमचे तालंत संवसारभर गाजोवंक हो एक बंगराळो अवकाश. तुमी म्हाका डुएट सिंगिंग स्टार्स तशेंच जिगी बिगी तारा ह्या शोआ मुखान भरपूर मोग दिला. अशेंच सबार कंटेस्टंट्सांकी तुमी भोव मोग दिला. मुखार येवच्या कंटेस्टंट्सांकी तुमी खंडीत जावन मोग दितात म्हूण हांव पाती येता. पूण ताच्या आदी तुमकां ह्या शोआन पार्टिसिपेट करूंक आसल्यार हरी हाडनी रजिस्टर करा. प्लीज फाइंड पार्टनर्स फॉर योरसेल्फ. रिमेंबर, तेका जाणांचो एक ग्रुप करा, एक सोबीत एक नाव दिया त्या ग्रुपाक आनी अर्जंटली रजिस्टर जाया. तुमचे तालंत पळोवंक आमी समेस्तां अतुरायेन राखून आसा. ऑल द व्हेरी बेस्ट. जानेराच्या 8 तारखेर कॅथोलिक डायसिस ऑफ मँगलोर आणि एवकारिस्तीक पुरशांव काडलो. ह्या कार्याक हजारांनी कॅथोलिकांनी पात्र घेतलो. पुरशांवाच्या अखेरीक मंगळूर दियोसेसीन 2023 एक कुटुंबाचे वरस म्हणून प्रसार केले. कर्नाटकाचे अनमोल रतन म्हणयत डॉक्टर रोनाल्ड कुलासो हाका ताच्या धर्मिश्ट सेवे खातीर वर्ल्ड बुक ऑफ रेकॉर्ड्स लंडन सर्टिफिकेट दिवन गौरवीत केला. वीरेंद्र वर्मा इंडियन ओरिजीन 5 टायम्स UK MP आणि डिसेंबराच्या 6 तारखेर गौरवात्मक सर्टिफिकेट दिवन सन्मानित केला. कोंकणी TV कॅनडा डॉक्टर रोनाल्ड कुलासो हाका परबी पाठयता आनी सर बरें मागता. पुष्पा मुवीचे एक फोद शिवळ्ळी. तुम्ही सर्वांनी आयकलां जावंक पुरो. ह्या पदांत हांव प्रेरीत जावन म्हणले बरी मूडबिद्रीचो हेराल्ड तवरो तो दुसरो कोणी न्ही आमचो फामाद गावपी मंगळूरचो गौरव इंडियन आयडल फेम निहाल तवरो असो बापय जावन आसा. तो स्वता पदां बरयता, ताळो बसयता आणि गायता. नमस्कार समेस्तांक. पयल्यान पयलें कोंकणी TV कॅनडा हाच्या सर्व वीक्षकांक म्हजे प्रणाम. हांव हेराल्ड तावरो मूडबिद्री. मोगाचें न्हू फाटल्या थोड्या तेंपा आदीं पुष्पा म्हणल्यार एका फिल्माचें श्रीवल्ली म्हणलें एक पोद भोवच फामाद जालें. सगळो संवसार भर तें गाजलें. सगळ्या संवसाराच्या संगीत प्रेमींच्या तोंडांत श्रीवल्ली पोद सदांच आसतालें. तशें म्हाकाय हें पोद मस्त मेसवालें. हांवें एक आलोचना केली कितें म्हळ्यार
हेंच पोद साबार जाणांनी युट्यूबांत विविध भाशेनी बरोवन गायलां. तशेंच हांवें एक तुळू भाशेन कित्याक बरोवंक नजो म्हूण तशें आलोचन करतना हांवें एक हें पद तुळू भाशेंत बरयलें आनी हांवेंच हें पद गायलें. आनी म्हाका ह्या पदाक पिक्चरायज करूंक म्हाका कुमो केल्लो जावन आसा म्हजोच खास मित्र रॉनी स्नेहा रोनाल्ड कास्तेलिनो कारकाळा. आनी हाच्या कुमकेन हांवें हें पद पिक्चरायज केलें आनी युट्यूबार हांवें हें प्रसार केलें. सर्वांक हें पद मस्त लायक जालें. सर्वांनी हें पद मेसोवन म्हाका होगळिकेचीं उतरां उसारलीं. तशेंच तुमकांय हें पद लायक जातलें म्हणलो भरोसो म्हजो. देव बरें करूं. केलाराय सांतान इंग्लीश मिडियम इस्कोलाच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन आल्फ्रेड बेनिस क्रिएशन्स मंगळूर सादर करता 15वी स्टॅन नाईट. मोगाच्या बाबा भयणीनो, फेब्रुवारी म्हयन्याच्या 5 तारखेर आयतारा सांजेर 6 वरार खोडेल इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार 15वी स्टॅन नाईट संगीत सांज आसा केल्या. ह्या कार्याक तुमकां सर्वांक मोगाचे आनी वत्याचे आपोवणें. हें कार्य मनोरंजना संगे विशेष एका कारणा खातीर आसा केलां. सान अन्ना आंग्ल माध्यम इस्कॉल केलराय 2003 इसवेंत आराम केल्लें आनी ह्या परिसरांतल्या कश्टार आशिल्ल्या दुबळ्या भुरग्यांक विशेष गामान दिवन तांकां शिकप दिवचें ह्या इस्कॉलांत जावनूच आसा. अनुकूल आशिल्लीं आनी साद आशिल्लीं भुरगीं शारांतल्या हेर इस्कॉलाक येता आसतना दुबळी आनी फीस दिवंक कश्ट भुरगीं ह्या परिसरांत जायतीं आसात. तांकां आमी तांच्या फिसांत जायते कन्सेशन दिता. थोडे आमी सूट सोडटा. आनी तरी हें इस्कॉल बरें मुंदर वचूं जाय. तांच्या शिक्षकांक तांकां बरे रितीन सांबाळ सॅलरी दी जाय गरजे पुरतो. ह्या कारणा खातीर हें कार्य आसा केलां. तुमी सर्वांनी येवन हें कार्य विक्षण करूं जाय आनी ह्या योजना खातीर आदार दिवं जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती. कार्य भोव उत्तम रितीन आनी उत्तम कलाकारां संगी मानूंक हाडलां आसा. बरें मनोरंजनूय तुमकां लाभतलें. परत आमच्या इस्कॉलाच्या तर्फेन आनी केलराय फिरगस तर्फेन तुमकां सर्वांक मोगाचें आनी वत्याचें आपोवणें दिता. देव बरें करूं. हांगासर कोंकणी खबरो आखेर जातात. परत मेळया तेदोळ पर्यंत शाबीत रावा. देव बरें करूं.